4 ग्रामसभा जाली आमची कलांगूट पंचायतीची आणि तितून एकले चेडू नरुशा डिसूजा आगारवाडीचे तेणें आमकां एक तेजे सगळी क्वेश्चनां काबार जाल्या उपरांत हे म्हणूंक लागले आपणाचे क्वेश्चन घेवंक ना म्हणून हांवें म्हणलें बरें आहा उलय आनी घेवंक ना जाल्यार कित्याक आमचे कडेन भितर नासली फायलीन सो म्हणलें उलय सो तेणें बरयलें बट तेजेर एक सांगूंक सोदता हांव तेणेन कितें लेटर बरयल्लें आमकां क्लॅरिफिकेशन रिगार्डींग रिइंट्रोडक्शन ऑफ ट्रॅक्टर चार्जीस फॉर फार्मर्स म्हणून दॅट हेजेर बरोवंक ना तेणें टू बी डिस्कस इन द ग्राम सभा सो आनी हितून कितें केलें बरें खूब ओवर रायटींग केल्ली सो खूब ओवर रायटींग केलें सो ओवर रायटींग केल्या उपरांत आमी अशें म्हाका दिसलें हें म्हाका खबर नासली आनी जेन्ना हांव ग्राम सभा केलें म्हणलें उलय म्हणलें कितें जालें तें सो वी वर टॉकिंग अबाउट 600 रुपीज चार्जीस घातले आनी मागीर म्हणलें हेणें 400 रुपया घातल्या बरें आहा सो हें डिस्कशन जाता जाता बरें डिस्कशन जालें आमचें आनी रिड्यूस करचें म्हणून बरें म्हटलें पूण हांव कितें सांगूंक सोदतां की जे दिसा ते येयलेले त्या दिसा तेणेन आपणाचो होमवर्क कांय करूंक ना दिसता कित्याक तेच्या पायक हांवें 28 जानेवारी 23 जानेवारी तेच्या पायक हांवें हे फेलिक्स डिसूजा म्हणून तेका आमी 400 रुपया चार्जीस घातले रायट आतां 400 रुपया कित्याक चार्जीस एका वराक 400 रुपया केले आमी कित्याक आतां डिझलूच वयता आमचे एका वराक 4.5 लिटर 4.5 लिटर म्हणजे एक 100 रुपया पर लिटर वयता सो आमकां आनी प्रॉफीट नाका म्हणून एटलिस्ट हे डिझलाचे तरी पयशे पंचायत येवन न्हू सो हे एक जालें दुसरें कितें जालें की फ्रॉम 28 जानेवारी आमी कितें केलें की 400 रुपया सगल्यांक चार्जीस मारले आनी एक रेजोल्युशनूय घेतलें आमी की हे सगळे 400 रुपयांनी डिझल हें जावचें ना पूण म्हाका ही खबर नासली हेणेन एप्लिकेशन पंचायतीन घातलेलें म्हणून 24 हांव नासलो कालागुटान सो हें हांवें पळोवंक नासलें सो आमी म्हणलें सॅटर्डे फ्रायडे म्हणलें आमी पळोवंक ना तें सो हांवें कितें केलें तूं सांग म्हणलें जे दिसा हेणेन आमकां हें केलें ग्रामसभा जावन हेणेन खूब स्टेटमेंट केलो पंचायतीचेर म्हाजेर सो म्हाका त्या पासून आतां लोकांक क्लॅरिफिकेशन घालूंक सोदता हें सांगूंक सोदता की आपूण यंग कितें फार्मर म्हणून हांव एकूच विचारूंक सोदता ताका हेणें केन्ना वेदर शी हॅज एनी टायम टेकन अ स्पेड एंड गॉन इन द फील्ड हो तिच्यो नाकश्यो पिड्यार जातल्यो म्हणून हो वचोंक ना म्हणून सो हेजेर तेच्या पांयान म्हाका ही रिसीट दिल्लो रिसीट ताका पायक दिलो लायन 400 रुपयाचो ऑन 23 जानेवारी आनी हे येवन सोदता की म्हाका कन्फ्रंट करूंक सोदता म्हणजे भायर वचना सो हांव एकूच सांगूंक सोदतां तूं कोणाक प्रोजेक्ट करता न्हू एज अ लिडर तुज्या फ्रेंडाक वा कोणाक सो कोर म्हाजो प्रॉब्लम ना तूं ताका आपाक बसय ताका बीजेपीक बसय ताका काँग्रेसाक बसय ते म्हाजो प्रॉब्लम ना पूण म्हाजो प्रॉब्लम कितें आहा जे जेन्ना आमी ग्रामसभा करता तेन्ना आमकां बीजेपी लागना काँग्रेस लागना आप लागना कोणूच लागना वी आर नॉर्मल पीपल सो आमी हो स्टेटमेंट आनी हेणेन कितें केलें हेणें ओवर रायटींग करून दिलां आमकां पळयात हें ओवर रायटींग केलां पळय तेणें फ्रॉम 500 to 400 ही कित्याक आपणाची पातकां सांबाळपाक आतां ते कितें म्हणटा हांगा फ्रॉम that henceforth the tractor was charged 400 instead of 600 it is true आमी 400 केल्या तुवें आमकां विचारूं सांगूंक जाल्लें न्हू आतां हे क्वेश्चन घालता आसतना ग्रामसभाक तुवें म्हाका हें क्वेश्चन येवंक नासलें हांव म्हाजें सब्जेक्ट मॅटर कितें आहा न्हू हांव सगळें रेडी करून तुमकां सांगपाचो पूण आतां ताका तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता बाबा शिता फुडें मीठ हायना काय डोंट ईट रायस बिफोर सॉल्ट right or salt before rice whatever it is but this I am telling you all for the larger interest because she claimed and she speaks mostly in English right that's why I am trying to tell her Baba have you ever gone to a field with a spade and done some work I went to their field yesterday day before
There are about four migrant laborers, migrant families staying over there in that field. That is what she is saying. Now she is saying that the panchayat wants to demolish farming activities in Kalagod. I don't think that farming activities which panchayat is demolishing. I don't think that he was that time when I started farming. When I bought a tractor, I think she was in the school, and that time I was charging the farmers 100 rupees. And thereafter, now, last year there was no charges. And no one was charged for a tractor at any amount. I said, put this thing, what's that, plow the field, free of cost, and then we will see the next year. And then behind Italy, the seeds. Right? We gave them free of cost. It is not from my pocket, it is from the panchayat pocket. It is not that Joseph Sikora is a sarpanch, but it doesn't come from my pocket, it is from the villagers' pocket. The villagers' money, we are giving it back to the people. So that is what I am trying to tell her, that if she doesn't know, please understand that this is what I have to say about her. बेश्टात कितें आहा म्हणून नाका बेश्टात तोंडान हाजे नाका. Don't talk because you know English or because you say something. It is not right. Why she says that the sarpanch main aim is to have a sky high building. I don't know in which world she is. Where is the sky high building in the field? I can challenge her where I have given any permission in sky high rise building. But in her ward, in her was that house, the panchayat, when she gave a permission, asked a permission for 316 square meter, they have a property, and 60% they have built up. And what is that sky high building? Is that not a sky high building? Agriculture property means all this Kalangod is agriculture property. This is what she has done here. बेश्टेत कितें तोंड आहा म्हणून सरपंचाचेर एलिगेशन घालना काय. And I can tell you that because someone is behind you, pumping you, don't speak. There are a lot of things where I can also speak against you. Because this is what I am trying to say. High-rise building. What do you mean by high-rise building? High-rise building, तूच कोत्ता हाय-रायज बिल्डिंग आनी आमकां सांगता आयज हॉटेल घातलां. हेणेन कितें बरयलां हांगासर हेचेर बरयलां परमिशन रेजिडेन्शियल हावस म्हणून. आतां तें हॉटेल चलयता थंयसर. इन हाय-रायज बिल्डिंग शी इज ऑपरेटिंग अ हॉटेल, डिस्टर्बिंग द एंटायर नेबरहूड with their customer who are coming over there. See, आमकां नाकाक धरून तोंड पडिना काय पंचायतीचें. We know what it is. We are tourism area. We also want everyone to grow up in Kalangod. It is not that because your one person is backing you, saying that you speak. You don't talk like that. This is what I have everything over here. In my this thing, I have a click photograph of hers. In the field, she has put this. Otherwise, you can go in their field and check. 3 or 4 family rahta. And this is her high-rise building, and this is the plan. Don't. I mean, you have to talk. I agree criticism. But concrete criticism. Joseph, you have done something wrong. Yes, I will accept that I have done something wrong. But not just because you want to stand for election. Keki dilyo last Christmas or आमचे दिवाळेक कितें दिले गिफ्ट दिले तें तूं दिता तो तुजो प्रॉब्लम. तुका इलेक्शनाक बसूंक जाय बस. बट डोंट म्हाजें नांव पिड्यार करना काय. डोंट स्पॉयल माय नेम. I will come aggressively on you. There is not a problem. But I wanted to tell more what is on Instagram also. But I don't want to say because you are a girl. You are a lady. You are like a daughter to me. But don't talk like that. I have respect, so I am giving you a respect.
because I gave you respect to say some words in the Gram Sabha without an application, so that doesn't mean you go outside and talk anything you want. It is not right. That is why I have held this Gram Sabha, press conference. Tuje Paik, his father, when he came to me in the panchayat, he said that Baba, माझे हे लायसन दी. आम्ही दिले त्याला लायसन. आमचे कन्स्ट्रक्शन लायसन. माझं ट्रॅक्टराक लेस करून लागलो 200 रुपया केले आणि मागीर दुसऱ्या दिसा आम्ही मिटिंगेन घेतले की आम्ही 400 रुपया चार्ज करच्यो म्हणून बिकॉज डिझल आम्ही डिबेट जाली आमच्या पंचायतीन की डिझल वाडला 100 रुपया आणि 450 रुपया आमकां एका वराक डिझल लागता ते पयशे कोण घेतलो. It doesn't mean that because we made a budget provision. Last time when I gave free for everyone, right? त्यांना किती आणले त्यांना कोण उलोवंक ना. पंचायतीन आम्ही फुकट दिले म्हणून कोणान एप्रिशिएट करूंक ना. पंचायतीन बियां फुकट दिले म्हणून कोणान एप्रिशिएट करूंक ना. आता तू बोबो मारूंक गेलाय 200 रुपयांक लागून. सो हे खंयतरी पॉलिटिकल मोटिवेटेड अशें दिसता. मुद्दम करता तुमचे खंयतरी म्हाका करपाक तुमकां ना. म्हाका दिसता पळय आम्ही आता आम्ही पंचायतीनातली इतली वर्सां आहा रायट. हांकां कितें जाला हेंचो कोण तरी इलेक्शनाक बसूंक सोदता वो ते घोडी इलेक्शनाक बसता. बसा आमचो प्रॉब्लेम कळना. म्हाजो प्रॉब्लेम कसलोच ना. बट नेगेटीव तुमी दिनाका. तूंच सामकें नाय आनी वयल्यान तूं आमकां सांगता आमी सारके ना म्हणून. एक चेडू म्हणून आमी तुका रेस्पेद दिल्लो त्या पासून तुका म्हणलें बाबा आस्क द क्वेश्चन फॉर मी. आतां तूं म्हाजेर भायर वचून आनीक कितें सांगताय म्हण हांव कितें उगी रावतलो तुका. हांव कसो उगी रावचो न्हू. म्हाका ना जाल्यार ते कित्याक उलोवपाचें तेजेर त्याच दिसा आनी कोण उलयताले तेच दिसा ते उलोवन आनी कोण उलोवंक लागलो. मागीर तुमी आतां म्हणटा की कितें मायग्रंट्स खंय रावतात आनी ते खंय रावतात. ते तितूनच रावता न्हू तेच्या शेतान आगारड्या कोणाच्या शेतान तेजे हे मनीश नरुष्या डिसूजा म्हणून तेंच्या शेतान रावता आगारड्या वचून पळयात नाल्यार हांव तुका म्हाजो स्टाफ धाडटा तुमी पळोवन येयात. व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करून लोकांक दाखया. आनी तेजो पाय एकदम म्हाजेशी येयलो ते कोटेची घालपाक भितर. पूण हांवें तें दिवंक ना तेन्ना. हांव गेलो सायडीन तेजे बरोबर गेलो. हांवें म्हणलें आरे कितें करताय तूं हांगासर कशें घालताय. ही वॉज माय गूड फ्रेंड. हिज फादर इज माय गूड फ्रेंड. सो तुमी अशें म्हणूंक सोदता की शी इज नॉट अ फार्मर. आतां फार्मर कशें जातलें रे. आरे ते पयले तरी खोरें तरी हातीन धरूंक जाय न्हू. केन्ना तेफा हे उमटिल्यार हेडे केलां तरी करूंक ना न्हू. कितें उलयता तुमी. हे प्रूफ दाखयता तुमकां आनी हे हेजेर दाखयात तुमी. कित्याक शी थिंक्स दॅट शी इज सुप्रीम म्हणून. नो हे तुवें रॉंग केलाय म्हणून आमी आन्सर तुका दिला. नाजाल्यार हांव आन्सर दिवपाचो ना. हांव आन्सर दिना व्हडल्या व्हडल्या मनशांक. हेका आन्सर दिव हांव केन्नाच दिना. सो तुमी चार्ज 400 रुपीसूच करता. 400 तेजो पायचो रिसीट हो 400 रुपीज हो 400 रुपया. आधी तशेंच करताले. 400 कितें कितली एरिया शेतान. एक वर 400 पर आवर. ओके. आनी हांवें ताका ते भाशेन सांगलें आय वील प्ले तुमचें म्हणलें काम फकत सजेशन दिवपाक ग्राम सभान आनी आय वील टेक दीस युअर प्रपोजल टू द बॉडी एंड डिस्कस एंड आय विल गेट बॅक टू यू. बाय द डिस्कशन फायनल तुम्ही डिसिजन आमचे डिसिजन घेतलेले 400 रुपये 400 गेले. ओके. या. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.